Praise the Lord. आज मी आणि करून देवाचे उत्तर काढला. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10. आयझाया 41 अध्याय वाक्य 10. हांगासर देवाचे उत्तर सांगता, भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतवंत उजव्या हातानं हांव तुका सांभाळटा. Isaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. समजता की देव अंगात आज आमकां हर एकल्यान सांगता, भिये नाका, खबर नाका. हांव तुका कितें करता, फर्स्ट आमकां कितें करता तो गठाय दिता, आमकां बळ दिता, आमकां स्ट्रेंथ दिता. म्हळ्यार खंयचीय समस्या येताना आमी भियोंक नजो. कोण आमकां गठाय दिता? देव आमकां गठाय दिता. उपरांत तो सांगता मजत दिता. म्हळ्यार फर्स्ट आमी समस्या येवन दिता, कश्ट येताना फर्स्ट आमी ते फेस करूंक आमी घट बळदीक जावन रावचे. म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण विश्वास दवरून रावचे. समस्या आयिल्ले म्हणटना आमी कश्ट आमी भियोन कंगाल जावन कंतीन बुडचे न्हय. ताच्या उपरांत देव कितें करता, पयलें म्हणटा हांव तुमकां बळ दिता, दुसरें म्हणटा हांव तुमकां मजत दिता. आय विल हेल्प यू म्हणटा, आमकां तो हेल्प करता म्हणटा. आनी तिसरें म्हणटा म्हज्या जैतवंत हातांत तो कितें करता, आमकां सांबाळटा. मोगाचें न्हू. जर तर देवाचो हात आमचे वयर ना जाल्लो जाल्यार आज आमी हांगा आसचे ना. त्या खातीर देवान कितें केलां, हर एक दीस केदळा आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार केला. तेदळा जेजू कितें करता म्हळ्यार आमकां ताच्या उजव्या हातांत धरता. मोगाचें आमी सगळीं खंय आसा, ताच्या हाता भितर आसा. देखून आमी केदेंच भियोंक नजो. खंयचेय समस्या येवन दित जावं दी आमकां पाक्काच्या कोणाक दुस्मान वर्तना आमी कितें करेचें. केदळ हांव सांगना पाताक जायना हांव सांगना. आमी पाक्काच्या कोंडार पासून पडटना आमी कोणाक आपयचें. केदळ आमी जेजू म्हूण नांव आपयता कितें जाता, ती खोटी सकत आमकां पयस व्हरता. मोगाचें आमकां ती आदार दिता. त्या खातीर आमी एक उडास दवरूंक आसा. आमी कोणाच्या हातांत आसा, जेजूच्या जैतवंत हातांत. कित्याक तो जैतवंत हात म्हळ्यार त्या हातांत कितें केलां देवान, ही सगळी पृथ्वी रचल्या वैम, ही सगळी पृथ्वी रचल्या. आनी आमकां ताणें ताच्या हातांत माती हातांत कान घेवन आमकां कितें केलां, ताच्या हातांनी आमकां रचना. मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी केदींकच भियोंकची गरज ना. त्या खातीर देवाचो हात आमकां कितें करता, देवाचो हात आमकां मजत दिता, आमकां बळवंत करता, आमकां मार्गदर्शन दाखयता, आमकां तो वाट दाखयता. आमकां तो कितें करता, आमकां हर एक पटी तो आमकां राखून व्हरता. मोगाचें आमी तशेंच इसाया प्रवादाच्या 48 अध्यायांत 13 चॅप्टर 48 अध्यायांत 13व्या वाक्यान देवाचें उत्तर सांगता, म्हज्या हातांत पृथ्वेची बुन्याद केली, म्हज्या उजव्या हातांत मळा विस्तारले. हांवें तांकां उलो करतास ते सगळे उबे रावन आयती जाले. म्हळ्यार आज आमी कितें देखता, हांव कितें पळयता मोगाचें न्हू. आमकां तें पळयतना कितें भोगता, सुलाब म्हूण भोगता गे. कशें भोगता आमकां, कशें देवान हें रचना म्हूण भोगता वैम. देवान सूर्य केदळा रचलो. एक फावटी केदळा संवसाराच्या सुरवेर देवान कितें केलें, सूर्य रचलो. तो सूर्य कितें करता, आज म्हणसर आमकां उजवाड दिता गिना. बंद केला गी सूर्यान. सूर्यान केदींकच बंद करून आमी पळयता दर्यांत. इतलो मस्त केदळा सुरवेर ताणें संवसार रचतना एक फावटी देवान सांगलें उदकांत मसलो जावं दीत. म्हळ्यार मनीस संवसारांत वाडोवन गेलो, सोडून गेलो. मसले उण्यो जाल्या की केदळांनी आयकलां गे आमी मार्केटीन मसली ना म्हणून. देव कितें करता, ते सगळें सोडून तेता. मोगाचें म्हळ्यार देव आमचो इतलो मोग करता. म्हळ्यार ताणें आमकां रचतनाच कितें केलां, आमकां रचच्या पयलें 6 दीस आमकां जाय जाले सगळें रचना. त्या खातीर जर तर हो देव आमच्या संगत आसा जाल्यार आमी भियोंची गरज आसा गे. आमी भियोंची गरज ना. जावं पुरो आज आमचे कडेन इल्लेशे पयशे उणे आसात जावं पुरो, या आमची मोग करची मनशां नात जावं पुरो, आमचेच मनशां आमचो द्वेश करतात जावं पुरो. पूण कोणें कितें केल्यार कितें केलां,
जेजून आमचो इतलो मोग केला की कितें गेलें ताणें कशें दाखयलें खुर्सार ताच्या पुता जेजू कसो कितें गेलें ताणें ताच्या पुताक संकर दिला मोगाचें त्या खातीर तुमी पळयतात केदाराय प्रेज एंड वर्शीप करतना ब्रदर सेबास्टियन कितें करता वो कुरिस्तान येवन दाखयता वयमो वो कुरिस्तान येवन दाखयता आनी आमकां सांगता जेजून आमचो कितलो मोग केला त्या खातीर आमी थोडे फावटी आमच्या घरची मोग करना जावं पुरो आमच्या बायल जावन दी आमची घोव जावन दी आमचो मोग करना जाल्यार आमी मात्र कितें करीचे टेन्शन करून नजो मोगाचें न्हू कित्याक आमचें काम जावन आसा त्या खुर्सा मेळाक वेचें कित्याक म्हळ्यार आमी सगळीं कोणाच्या हातांत आसा आमी सगळीं देवाच्या हातांत आसा जावं पुरो आज आमची बायल आमचे कडेन उलयना जावं पुरो आमची आवय आमची बापूय आमचो द्वेश करता जावं पुरो आमचो घोव आमचो मोग करिना जावं पुरो आमी कितें करचें आमी तांकां दुसोवच्या बदलाक देवाच्या दुसोवच्या बदलाक आमी देवाक सांगचें जेजू हांव कशें तुज्या हातांत आसा तशेंच म्हजी म्हणली सगळी तुज्या हातांत आसात तुका कितेंय करूंक साध्य आसा म्हणटा कितें करता त्या जाल्यार देवाक कळटा हे भुरगें म्हाका मागती येला हो भुरगो म्हाका म्हजो पूत म्हजे वयर विश्वास दवरला आमी पळयता वय दावीद रायन कितें केलें केदडा ताणें त्या गोलायताक जेवशी मारून घेतना तो कितें सांगता आज हांव इस्रायल लोकांक दाखयता म्हजो देव कोण म्हण वय तो कितें हातेरा कन्यान गेला गे तो कांय कन्यान वचोना मोगाचें ना देखून तो ताणें केदडा तोंडांत उसारना केदडा तो म्हळ्यार आमी तोंडांत केदडा उसारता म्हळ्यार आमच्या काळजांत आमी बगतना वय काळजांत आमी बगता ना म्हाका कोणी ना तरी ओडना म्हजो देव म्हजे संगत आसा म्हणटा आमी कितें करता ते आमी तोंडांत उसारतना देव कितें करता आमी कित्याक आमी देवाक आमी उलो मारले वरवीं देवाच्या नांवान आमी सांगले वरवीं आमच्या देवान कितें करीचें ताचे वयर काम करूंक आसा मोगाचें आमचो देव त्या ओगोत रावन आमी कितें करता म्हळ्यार समस्या येताना आमी देव तूं करता म्हणच्या बदलाक देवा तूं कित्याक करी न्हय म्हण आमी कितें करता नेगेटीव कन्फेशन करता वय देवा तुका म्हजे कश्ट हे समजना न्ही हांवें कितले रेतिऱ्यो करचे हांवें कितले मागणे करचे म्हणून आमी देवाक कितें करता आमी कितें ताणें करी जें आसलें सांगचे बदलाक ताणें करी नातलें दाखयताना कितें जाता त्या दुस्मानाक कितें जाता ताका बारीक खुशी जाता तुमी एका वाटेर हांगा तुमी रावन सांगतना त्या आनेका कडेन रावन तो जेजूक सांगता जेजू तूं पळय तुजे भुरगे म्हणटाय तुवें ताका जीव दिला म्हणटाय तुवें ताका तुजें रगत दिवन सगळे हांवें हांवें ताचेर तावन वखदायिल्लें तुवें ताका दिला म्हणटाय आतां म्हळ्यार तुजें भुरगें येवन रडटा म्हणून देवाक कितें करता तो तें तावन सांगून आसता मोगाचें त्या वेळा आमकां इनसायड वय आमच्या देवाक कितें जाता दूख भोगता त्या खातीर आमचे समस्या आमी खेदोय जावन तो गोलायत त्या टायमार तो गोलायत कसो आसलो म्हळ्यार इस्रायल राय कोण आसलो साऊल आसलो आनी ताचे सांगात आसचे सगळे झुजारी ते कितें केले तांणी लिपोवन बसले ते तांचे झुजाची हातेरां आसात सगळे आसल्यार त्या गोलायताक पळोवन देवाचें उतर सांगता ते सगळे भियान लिपोवन बसले म्हणटा आनी त्या वेळार हो दावीद राय कितें करता ते फातर कन्यान येता मोगाचें वय देवाचें उतर सांगता त्या फातरांत सकत नातले पूण केदळा तो देवाचें उतर सांगून त्या देवाच्या नांवान तो धैर्यान येता देखून आमी पळयता कीर्तन Psalm 139 तातूंत 10वें वाक्य सांगता फंद्याचे पाकटे उबोन हांव वयर केल्यार दर्या पलतोडी वचून हांव रावल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजो हात म्हाका घट्ट धरतलो. Psalm 139:10. Psalms 139 verse 10. Even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast. 138. If I go up to the heavens, you are there. In verse 8. 9 and 10. If I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast. हांगा देवाचें उतर सांगता हांगा दावीद राय सांगता हांव जर तर दर्याच्या पंडाक वचून रावल्यार म्हाका तुजो हात सांबाळटा म्हळ्यार ताका
दावीद देवाचेर इतली पातयेनी म्हळ्यार त्या खातीर आमी पळयता तो कितें करता सिंहाक कितें करता हातांत त्याचे तोंड तो चिरता काही मोगाच्यान आमी ते फर्स्ट सॅम्युएल आमी 17 वचून 17 अध्याय वाचल्यार थंयसर तो सांगता ते बेर म्हळ्यार कोंकणीन म्हाका कळना कितें कारेडी आमी कन्नडांत भाशेर खंयची एक क्रूर मनजात ताकाय कितें करता त्याच्या बोकड्यान तो खावन घेताना हातांत धरून ताका दिवशी मारता म्हणटा म्हळ्यार हे सगळें तो कित्याक करता म्हळ्यार तो देवाक तितलो पातयेला ताका कळीत आसा देवाचो उजवो हात तो देवाच्या एक उतरां तो चिंताने कितें केला त्या सकट उतराचेर ताणें धैर्य घाला मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें करीजे आमी एलिया प्रवादीक पळयता जर आमी पहिल्या रायांच्या पुस्तकांत फर्स्ट किंगांत थंयसर आमी 17व्या अध्यायान पळयता थंयसर एलिया प्रवादी कितें करता देव सांगता हांव तुका तूं त्या वेळार एक आहाब म्हणून एक राय आसता वो इस्रायल असो राय करून तो कितें करता म्हळ्यार तो एका अन्य जातीच्या लागीं म्हळ्यार बाल देवाक पुजा करच्या बाल देवाक पत्योंच्या एका खोट्या स्त्रिये कडेन तो काजर जावन तो कितें करता आमच्या निजा देवातून तो पयस वता मोगाच्या मतदार कितें जाता देखून देवाक त्या आहाब राय असो राग येता आनी सगळो लोक कितें करता एका निजा देवाक मान करच्या बदलाक तो लोक कितें करता त्या आहाबा संगत मेळून त्या बाल देवाक ते पूजा करता तितले मात्र नाही वो राय कितें करता देवाच्या प्रवाद्यांक तो जीवशी मारता मोगाच्या कित्याक त्या खोटी स्त्री ती इतली खोटी आसली की तिने तिका या आहाब रायक तिका बदलिल्ले एका निजा देवातावन पयस केले तदाड्या देवाचो राग कितें जाता आमी केदाडा मोग करता देवाचो तदाड कितें जाता देवाचो उजवो हात आमकां राखता मोगाच्यान पूण केदाडा आमी देवातावन पयस येता या आहाब राया बरी निजा देव पयस येता आनी कितें जाता देवाचे जजमेंट देवाचो राग आमच्या वयर येता हांगासर कितें जाता केदाडा त्या देवा आहाब राय एलिया प्रवादी सांगता जर तर तूं ह्या एका निजा देवाक मान करिनाय जाल्यार 3 वर्सां पावस तूं पळोवचो न्हय म्हणटा मोगाच्यान कितली वर्सां लागीं 3.5 वर्सां थंयसर बरो ना हांवें सांगचें ना सर एलिया प्रवादी की देवाचेर कितली पातयेनी म्हळ्यार तो सांगता एलिया प्रवादी देवाचेर पातयेवन सांगता तो अशें सांगना की देवान सांगचें ना सर सांगना हांव सांगचें ना सर ह्या पृथ्वीर पावस जावनी डव जावनी पडना म्हणटा कितें एलिया प्रवादी कळीत आसा देव म्हजे सांगत आसा हांव देवाच्या उजव्या हातांत आसा ह्या खातीर हांवें सांगलें बरी कितें करता देव करता मोगाच्यान आनी थंयसर सगळो पावस सुकोवन वेताना देव एलिया प्रवादीक सांगता कित्याक म्हळ्यार एलिया देवाक कळीत जाता जर तर एलिया प्रवादीन उतर सांगलें सत जाताना कितें करता आहाब त्याच्या बायलेचें उतर आयकून एलिया प्रवादीक जीवशी मारूंक सोदता मोगाच्यान त्या वेळार देव कितें करता एलिया प्रवादीक सांगता आतां हांगा तूं खंय वचून जॉर्डन न्हंयत वचून राव म्हणटा न्हंय देगेन वचून रावंक सांगता आनी थंयसर कितें करता हो एलिया प्रवादी थंयसर वचून रावता आनी थंयसर येताना कॅन यू रीड 17:7 1 Kings chapter 17 verse 7. Sometime later the brook dried up because there had been no rain in the land. And then the word of the Lord came to him, go at once to Zarephath in the region of Sidon and stay there. I have directed a widow there to supply you with food. So he went to Zarephath. Before that he telling how to is a 6. So in 1 Kings chapter 17 verse 3, leave there, the word of the Lord came to Elijah, leave here, turn eastward and hide in the Kerith ravine east of the Jordan. You will drink from the brook. I have directed the ravens to supply you with food there. So he did what the Lord had told him. He went to the Kerith ravine east of the Jordan and stayed there. The ravens brought him bread and meat in the morning and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. कितें वाचता समजलें न्ही देव कितें करता एलिया प्रवादीक त्या जॉर्डन न्हंय कडेन वचूंक सांगता आनी संवसारांत थंयसर 3 वर्सां पावस नासल्यान
त्या न्हंयच्या उदक कितें जाता सगळें सुकून येता थंय ताव न्हू तेदळा थंयसर देव कितें सांगता हेच्या पयलें सांगता तूं थंय वच तुका हांव कितें करता कावळ्याच्या पांयांत तुका उंडो आनी मांस धाडटा उदक त्या न्हंयत आसलें एका कावळ्याच्या पांयांत हांव कितें करता उंडो आनी मांस तुका सदांनींत हाडूंक हांवें ताकीद दिल्या म्हणटा कावळो उंडो आनी मांस हाडटा गी आतांच्या कावळे हांगासर केदाराम तुमी पळयलां गे कावळो कितें करता भुरगीं भायर खंय मनी खावंक काडून रावल्यार कावळो कितें करता तुमी पळयलां गे येवन चोंस मारून वरता येता चोंस तर कितें करता तो कावळो केदींकच आमकां खंयचें हाडून दिना मोगाच्या बदलाक म्हाका कळीत आमी ल्हान आसतना आमी मसली सुटी करूंक भायर बसतना आमच्या मायेन मसली सुटी करूंक भायर बसतना आमी कितें करीचे कावळ्याक धांवडायचे कित्याक ते कावळे येवन वरतले मोगाच्या तल्या कावळ्याक देव कितें म्हणटा हांगा एलिया प्रवादीक खावंक उंडो आनी मांस तें कावळो मांस पळयल्यार सोडिनातलो कावळो त्यात कावळ्या कडेन देव कितें म्हणटा ताच्या भुरग्यांक ताणें म्हळ्यार एलिया ताचो भुरगो ताच्या भुरग्याक सकाळी आनी सांजेर आतां आमी बर्गर खाता वय कळिता की बर्गर म्हळ्यार कितें म्हणून ब्रेड आनी ताच्या भितर मांस वय तेंच त्या दाडा देवान कितें केलें आमी आतां झोमॅटो राडयता वय झोमॅटो स्विगी ते पुरो सांगतात आमकां करेक्ट स्माईल येता तोंडान कित्याक आनी सगळे आमी तेंच करता वय त्या टायमार देवाचो झोमॅटो आमी आतां मनशाच्या द्वारे करता पूण हे सगळे आतां मनशान आमी चिंता वय मनशान कितें सगळें फायंड आउट केला म्हूण चिंता वय ते झोमॅटो स्विगी पुरो मनशान फायंड आउट करून आमकां आज इजी जाला म्हूण आमी चिंता पूण देवान केदाडे केला 2000 वर्साच्या पयलेच ताच्यानी लगी 3 वर्सां पयले देवान कितें केला आमच्या एलिया प्रवादीक झोमॅटो त्या दडास सर्गात हांव झोमॅटोन जेवण येतलें मोगाचें देखून कावळे कितें करतले सकाळी आनी सांजेर ताका मांस आनी उंडो हाडून दितले खंय आनी असलो देव जर तर आमचे सांगत आसा जाल्यार आमकां तो सोडून घालता की ना देखून आमी कितें करचें बायबल कित्याक वाचीचें म्हळ्यार थंयसर देव तसो उजव्या हातान कितें करता आमकां कशें राखता म्हूण आमी कितें करता मोगाचें आमी देव कितें करता म्हळ्यार आमी पळयना एका टायमार एकलो रेस्लर करता कुस्ती करचो एकलो फेमस रेस्लर आसलो ताणें लोकां कडेन केदाळे सांगचे तुमी देव म्हणून कितें करतात एक्चुअली देवच ना म्हजे बॉल तुमी पळयल्यार तुमकां कळटा तुमी देव म्हणून मागणे करून आसतात तुमच्या सेवका कडेन तो सांगतलो खंय एक्चुअली आमकां देवाची गरज ना कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां इतलें बॉल दिला त्या खातीर तो एक दीस रस्त्यार तो चॅलेंज करता तुमी देव आसत जाल्यार तुमच्या देवान येवन म्हाका आज दाखयचे म्हजे कडेन ताणें कितें करचें रेस्लिंग करचें म्हूण तो चॅलेंज करता खंय थंयच्या देवाच्या सेवका कडेन देखून त्या दीस देखून तो कितें करता एक दीस कितें करता एक दीस नेमक करता आनी त्या देवाच्या सेवकांक सांगता तुमचो देव तुमी सांगतात न्हय तुमचो देव तितलो घट आसा तुमी ताच्या हातांत आसा तुमचो देव तुमकां राखून व्हरता जर तर तो देव आसा जाल्यार हांव एक दीस नेमता त्या दिसाक आनी येजे आनी म्हजे सांगता कितें करचें रेस्लिंग करचें म्हणटात ते आनी तो मनीस कितें करता एक व्हडल्या स्टेडियमांत एक प्रोग्राम दवरता मोगाच्यान आनी सगळो लोक एक्सायटेड वय आमचे बरी सगळीं जाणां गेल्लीं पळया हाचे वटू वो चॅलेंज करता न्हय आज देव येता घेवन देखून तो त्या दीस चॅलेंज करता मोगाच्यान सगळो लोक पळोवंक आयला सगळें म्युजीक जाता आनी तो म्हणटा सांजेच्या 7 वरार तुमच्या देवान येयचें त्या वेळार जाल्यार हांव पातयेता देव आसा म्हणून नाजाल्यार तुमकां देव ना म्हणून हांव त्या दीस प्रूफ करता म्हणटा सगळो लोक येता मोगाच्यान बेगीनच लोक येवन जमो जाता थंयसर 7 वरां जावंक सगळे लोक चिंतात कित्याक म्हळ्यार 5 वरां जावन थंयसर बॉब सुरू जाता म्युजीक सुरू जाता सो जाता न्हय देव येवना 6:30 जाता न्हय देव येवना 6:45 जाल्यार देव येवना 7:00 5 मिनट आसतना आणखी लोकांची बोब सुरू जाली कित्याक
थंयसर देव दिसना व मनीस कितें करता गोल्याता बरी आवाज करन तसा बॉब घालून तसा मोगाच्यान पूण थंयसर देव येना 7 वरां वाजताना कितें जाता देव थंयसर येवना मोगाच्यान सगळ्यांची बॉब सड जावन कितें जाता वो वस्तर नाचता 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 त्या घडये तो सकयल पडटा मोगाच्यान लोक कितें चिंता वो कुशेन पडला म्हणून वचून थंयसर पळयताना कितें जाता ताचे नाक सगळे कितें जाता सगळे ब्लू कलर जाला टर्न जाला मोगाच्यान थंयसर पळयताना कितें जाला एक आमची हानी बी आसा वय मो विकाळ हानी बी येवन हांगा ताका सापला मोगाच्यान देखून हांगासर हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार कशें एलिया प्रवादीक एक जेवण हाडूंक खावंक काडूंक देवान खंयच्याय व्हडल्या व्हडल्या प्रवाद्यान धाडची गरज नातली तो कशें कावळ्याक धाडटा मोगाच्यान आमच्या निजा देवा कडेन झगडे करूंक त्या देवान येवची गरज ना ताचे एक ल्हान खंयचे एक ल्हान ताणें रचलें ल्हान एक खंयची ते बी या खंयचे एक ल्हान मूस जावन दी एक झाडार पावता मोगाच्यान ताणें ते धाडल्यार पुरो त्या मुसाक या त्या झाडारीक ताणें कमेंट केल्यार पुरो मोगाच्यान ताका सगळे करूंक साध्य आसा त्या खातीर आमी चिंतिजे आमच्या देवा कडेन आमी आमचो देव करिना म्हणल्यार मतींत केदाळे आसूंक नजो मोगाच्यान देखून आमच्या देवाक ताणें धाडचे ताणें रचले सगळ्या सृश्टी पैकी एका ल्हान एका मनज दितावन जावन दी या एका ल्हान मनशां जावन जावन ताका आमकां आदार दिवंक जाता मोगाच्यान त्या खातीर आमच्या देवाचो उजो हात आमकां कळीत आसा जे तो कितलो बलिश्ट जावन आसा ताका आसाद म्हळ्यार कितेंच ना मोगाच्यान देखून तसो देव कितें करता मागीर ताच्या उपरांत एलिया प्रवादी कितें म्हणटा तूं जारेफाताक म्हळ्यार सिदोनाक देवून वच थंयसर हांवें एका विधवाक तुका जेवण दिवंक हांवें ताका फरमायला म्हणटा थंयसर इस्रायलांत इतलो विधव आसा ती जारेफात त्या सिदोन गांवचो स्त्री म्हळ्यार तो लोक म्हळ्यार इस्रायल थंयसर इस्रायल जाल्यार इस्रायल लोक कितें करता एका निजा देवाक मान करता पूण थंयसर दुकोळ आसा थंयसर पावस ना पूण देव कितें करता ताका थंय तावनी ताच्यान इल्ले पयस सिदोनाक धाडटा जारेफाताक 1 Kings chapter 17 verse 8. Then the word of the Lord came to him, go at once to Zarephath in the region of Sidon and stay there. I have directed a widow there to supply you with food. So he went to Zarephath. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, would you bring me a little water in a jar so I may have a drink? And as she was going to get it, he called, and bring me please a piece of bread. हांगासर हांव कितें सांगूंक आशिल्लें मोगाच्यान थंयसर दुकोळ आसा आतां देव ताका एलिया प्रवादी थंयसर धाडटा कुशीच्या थंय लागशिल्ल्या अनेक शहराक धाडटा वो लोक जावन आसा एका निजा देवाक मान करिनातलो लोक प्रत्येक जावन सांगचे जाल्यार आतां कशें ब्लॅक मॅजीक आनी करतात ते मोगाच्यान त्या गांवाक देव कितें करता एलिया प्रवादीक वचूंक सांगता आनी एलिया प्रवादी थंयसर देव कितें म्हणटा हांव एका विधव स्त्रियेक सांगला तुका खाण दिवंक मोगाच्यान थंयसर आमी पळयता ती स्त्री थंयसर देवाचें उतर सांगता केदाळे एलिया प्रवादी त्या गांवाक येता थंय ती स्त्री कितें करनासा इल्लेशें नाही ताच्या पयलें कितें करनासा एलिया प्रवादीक मेळटा ती इल्लेशें लांकूड ती ते लांकूड हाडूंक म्हळ्यार तिच्या सिटी गायल्या ती खंय आसा ताचेर न्ही मागीर तिका तिच्या घरा वचत जाल्यार लागीं लागीं 13-15 किलोमीटर वचत थंयसर तिका कांय मेळनातलें पळोवन बकरी करूंक लांकूड वेंचचे खातीर ती थंयसर म्हणटा शहराच्या गेटी कडेन आयल्या जावंक बरो तिणें चिंतलें कोन्ना कित्याक तिच्या घरांत देवाचें उतर सांगता एकच एक बकरी करचें इल्लें पीठ आनी इल्लेशें तेल आसा कित्याक गांवांत सगळो लोक मरता मोगाच्यान आनी तिणें त्या दिसा डिसायड केला म्हजे कडेन आसा एक बकरी आनी इल्लेशें तेल हांव आनी पूत ही बकरी आनी तेल आनी पीठ आनी बकरी करना हे लास्ट आज आमी मरतेला म्हणून तिणें डिसायड केला मोगाच्यान कित्याक खंयसरी गांवांत
कांय खान मेळना उदक ना कांय ना मोगाचें दाखयतील थंयसर येतना आमचो देव कितें दाखयता म्हळ्यार खंयसर आमच्या भोंवतणी कांय ना जाल्यार आमकां देव म्हणटा तुज्या भुरग्यांक कितें करता कांयच उणें जायनातलें पळय करता म्हणटा. थंयसर एलिया प्रवादीक कावळ्याले धाडन मासांनी उंडो दिलो. हांगासर आतां ह्या स्त्रिये सारशीन धाडला आनी देव सांगता हांवें तुका थंय पर्पसली देव कितें उलयता तुका जेवण दिवंक हांवें एका विधव स्त्रियेक सांगला. हांगासर विधव स्त्रिये कडेन एक बकरीचे पीठ शिवाय थंयसर केदाळे एलिया प्रवादी वचून सांगता स्त्रिये म्हाका एक बकरी कर नाड म्हणटा ती स्त्री थंयसर सांगता मोगाचें म्हजे कडेन एकच एक बकरी जावचें पीठ आसा तें खावन आज आमी कितें म्हणटा मरतले म्हणटा कित्याक मुखार थंय कांयच ना म्हणटा. पूण एलिया प्रवादीक देवान सांगला न्ही त्या स्त्रियेक हांव तुका खाण दिता म्हळ्यार देखून तें उतर तो कितें करता दरन देव त्या स्त्रियेक सांगता कित्याक तो त्या देवाच्या उतराक फाती येता मोगाचें थंयसर तो जेवण आसा की थंय बर्गल आसा की फॅमिन आसा की थंयसर उदक ना लोक सगळो मरण पडला थंयसर इतली मोडी आसा तो तें कांय पळयना ताच्या बदला कितें म्हणटा कित्याक देवाचें उतर तो सांगता म्हाका स्त्रिये तूं वचोन पयले म्हाका बकरी कर नाड ताच्या उपरांत उरिल्ल्या पिठांत तूं आनी तुजे पूत आनी संवसारांत देव परत एक फावटी पावस धाडचे म्हणसर तुज्या मडक्यांत पीठ खाली जायना तुज्या बदलेंत तेल खाली जायना म्हणून तो थंयसर सांगता मोगाचें ती सांगल्ली उतरां आयकून ती स्त्री कितें करता घरा वचून एक बकरी हात घालून बकरी कर नाका आड्डेतना परतून पळयतना कितें जाला मडक्यांत पीठ आसा मोगाचें आमचो देव तसो जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमी हे सगळें देवान कितें केलां हो संवसार रस्ताना थंयसर कांयच नासलें मोगाचें ताचें उतर सांगून खरी एक ताणें रचना त्या खातीर आमचो देव असो जावन आसा जावं आज आमच्या जिणेंत आमचे एक बरें काम ना म्हळ्या उपरांत आमी कितें करचें अयो आतां संवसारांत कोणायकी काम ना सगळे कंपनी बंद जावन आयल्यात तर आतां म्हाकाय काम मेळचें ना म्हूण आमी चिंता वयम ताच्या बदलाक संवसारांत काम ना जाल्यार म्हजो जिवंत देव कितें करता कंपनी म्हजे खातीर कर कितें करता देव म्हाका काम दिता म्हणून त्या धैर्यान आमी कितें करचें उलयचें मोगाचें त्या वेळार कितें जाता आमकां आमचें काम आमकां मेळटा. देवाच्या भुरग्यांक संवसार कितेंय जावं दी देवाचें उतर सांगता तुज्या उजव्याक 1000 मरोन दी तुज्या दाव्याक 10,000 मरोन दी तर तुजे लागीं कांयच येना म्हणल्या उपरांत तें खंडीत येना मोगाचें त्या खातीर आमी उडास तरेचे आमी इल्लेशे कश्ट जाता आमकां कितें म्हळ्यार आमचें सिट्युएशन पळयतना तें साध्य ना म्हूण बगता पूण आमी कितें करचें हर एक दीस तें सांगून कितें करचें ताचे वयर आमी रावपाचें मोगाचें त्या वेळार देव कितें करता त्या म्हणसर देव आमचें सिट्युएशन कंट्रोल करता मोगाचें जावं पुरो आज आमकां 10 लाख रीण आसत रीणकारी कितें करतात आमकां दी म्हणून सतयतना आमकां कितें जाता अयो हांवें वचून सुसायड करना मराचें म्हूण बगता वय म्हाका वाटच ना म्हूण पूण आमी कितें करचें केदाळ्या देवाच्या पांयां कडेन वचून देवा तुवें म्हाका एफिशियन्स 1:5 कितें म्हणटा देवान म्हाका सगळ्या रितीन ग्रेस्तकाय केल्या कित्याक जेजू क्रिस्ताक हांव जेजू क्रिस्ता मरी तेणी रीड 1 एफिशियन्स 1:3 या 1:3 Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly places with every spiritual blessings in Christ Jesus. Sebastian ante uter बाहेर जाऊन गेला कित्याक आमी केदाळा ते सांगता मोगाचें कितें जाता देव आमकां ती ग्रेस्त काय ना भरता कित्याक आमी 9 वर्सां जावन आमी काम करिना मोगाचें पूण एक दीस आमकां कानाक जावं दी जेवणाक जावं दी न्हेसतांक जावं दी देवान कितेंच उणें करूं ना देखून आमी कितें करचें तें प्रॅक्टीस करूनच आसचें तें सांगूनच आसतना कितें जाता देव आमकां तें खंडीत जावन दिता मोगाचें देखून आमी देवाचेर खंडीत आमी डाऊट करीचेत म्हणना आमचे समस्या केदेय जावन दिता यो म्हाका म्हज्या बंदडेंत म्हाका भायर येवंक जायना म्हज्या समस्येंतल्यान म्हाका भायर येवंक जायना म्हळ्या तक्षण आमी कितें करचें आयचें उतर इसाया 41:10 आमी सांगचें जेजू म्हाका कितें करता जेजू देव म्हाका बळ दिता देव म्हाका हेल्प करता मजत दिता
देव म्हाका त्याच्या जैतवंत हातांत उखलून धरता. त्या खातीर आमकां कळ्ळी तसं जे समस्या खंयचेय जावं दी, सिच्युएशन कशेंय जावं दी, देवा त्या आमची घरची जावं पुरो, आमची नेबर, आमची फ्रेंड्स आमकां इन्सल्ट केले रे, आमी तांकां खाण दिवं नजो मोगाचे न्हू. एक दीस, 2 हप्ते, 1 हप्तो, 1 म्हयनो जाल्यार आमी त्या उतरा वयलो आनी कितें जाता, सडन देव आमचे सिच्युएशन बदलिता मोगाचे न्हू. देखून आमचे दिश्ट देवा वयर आसचे आनी आमचे जीव कितें म्हणून देवा, तूं म्हाका मजत दिताय, तूं म्हाका बळ दिताय, तूं म्हाका तुज्या उजव्या हातांत उखलून धरताय मोगाचे न्हू. देव आमकां खंडीत जावन आशिर्वादीत करता मोगाचे न्हू. त्या खातीर आज तुम्ही हे देवाचे उतर आयकलां जाल्यार कितें गरजेचें, त्या उतरा वयर हांगासर आमी कितें करता, हांगासर सबार जाणां येतात, ती चिंतात हांगासर आयिल्ल्या तक्षण ब्रदर सबॅस्टियनान मागल्या तक्षण मागले मेळाचे, ते मेळना जाल्यार कितें जाता, 2 हप्ते येता, 3ऱ्या हप्त्यान आमी बंद करता वयर मग. तशें मॅजीक बिलकुल जायना मोगाचे न्हू. खंयच्याय ब्रदरान मागल्या तक्षण मॅजीक जायना, पूण तांचे एनॉयंटींग खंडीत काम करता. पूण केदाळा आमी देवाचे उतर सांगता, आमी कितें सांगता तें करतना कितें जाता, आमी मागले केदाळा आमच्या माथा वयर आमी हात धरून मागतना ते एनॉयंटींग कितें करता, ते एनॉयंटींग आनी तुमी पातयेले उतर कितें करता, काम करता मोगाचे न्हू. त्या खातीर आमी कितें गरजेचें, देवाच्या उतरा वयर पातयेवन आसचे. देव तूं खंडीत सोडिनाय, तूं आमकां सोडून घालिना. वय मो हिब्रू 10:6 म्हणटा, 11:6 कितें म्हणटा, तूं देव आज काल आनी फाल्यां तूंच जावन आसाय, तूं आमकां सोडून घालिनाय, तूं आमकां सोडिनाय. मग ही विल नॉट लीव अस, नेवर, ही विल नॉट forsake us. त्या खातीर मोगाचे न्हू आमी कितें करया, जाल्ले तितले देवाचे उतर आमी वाचया. हर एक दीस सांगता येताना बायबल हाडणी आमकां आसता. त्या खातीर ल्हान कामां आमी केल्यार कितें जाता, देवाची व्हडली बेसां आमकां मेळटात मोगाचे न्हू. कांय ना जाल्यार एटलिस्ट मोबायलाचे ॲपार बायबल ॲप घाला, तातूंत तुमी पळोवन वाचात. इमिडिएट ते कालें गरजेचें ते कॉपी करून आमच्या वॉट्सॅपार धाडल्यार कितें जाता, घरा वचून आमकां वाचूंक जाता मोगाचे न्हू. त्या खातीर आमी देवाच्या उतरा प्रकार चलया. आतां निमाणे बेसावाक उबे रावया.